Oh,
आमची जवाब सर्गींच्या बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आमच्या मोगाळा बापा सर्गींच्या नमस्कार करताव आमच्या मोगाळा बापा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव अब्रामाच्या इजाकाच्या जाकोबाच्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव पवित्र सभेच्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आमच्या मलगड्यांच्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आमच्या बापाय अरदान केल्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमच्या कुटुंबाच्या आणि घराण्याच्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमच्या मुखल्या संततीच्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमच्या रसणारा पोसणारा आणि सांभाळणारा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमका सांभाळ मोगान चलयतल्या देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमका आदारसून सुदारसून वच्चा देवा सर्गींच्या बापा आम्ही तुका अरदान करता आमची जवाब आम्ही तुका नमस्कार करताव येसू म्या जेजू आम्ही तुका नमस्कार करताव येसू म्या जेजू उंड्याच्या रूपाखाल पोई सक्रमेंतान कोरोसू आजारसच्या मोगळा जेजू आम्ही तुका नमस्कार करताव येसू म्या जेजू सुम्या जेजू महोन्नत देवाच्या एकल्याच जणीत पुता आम्ही तुका नमस्कार करताव येसू म्या जेजू जेजू आमच्या मोगळा सोडवंदरा आम्ही तुका नमस्कार करताव जेजू मुंच्या कुळाच्या एकल्याच रक्षाका आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू जीवितच्या उंड्या आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू जीवितच्या झरी आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू देवाच्या शब्दाने जेजू मरियेच्या पुता आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू सर मान महिमा वगळाप आणि स्तुती फाव जल्या आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू वाट सत आणि जीवित जाऊन असच्या आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू संसाराच्या उजवाडा आणि शांतीच्या कुवारा आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू आरंभ आणि अंत जाऊन असच्या आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू जेजू आमच्या सोम्या आणि आमच्या सर्वा आम्ही तुका नमस्कार करता येसू म्या जेजू Hallelujah, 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 hallelujah. आमची जवाब ये पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये आमका नव्यान अभिषेक करचा पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये सरत्मिक पडानी आणि देण्यानी आमका नेटोंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये सत आणि जीवित आमका शिकोंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये प्रामाणिकपणान जिओंको आमका प्रेरण देऊंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये जेजू मोग करूंको आमच्या तई सर अडकळी काढूंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये मागण्याच्या स्पिरितान आमका भरूंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये मागणे करूंक आणि देवाचे उतार वाचूंको आमका उर्बा देऊंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये आमचो बावट तीर करूंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये जन्माईन बरोन पेल्याचो मोग करूंको पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये आमका दुखयल्या बक्षूंको पवित्रत्म्या
आत्म्याम चेर देवो ने लेते हैं तुझे सरके पड़ों को ए पवित्र आत्म्याम चेर देवो ने जो चा मोगा सो उसो हम चा कर्जान पेटों को ए पवित्र आत्म्याम चेर देवो ने हालेलुया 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 हम चा बुलियां चा हालेलुया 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 आशीर्वादिया Shanti Samadhan
मोगाचे नाम सो देव सर जाणार ओमनिशियंट ओमनिशियंट म्हण सांगल्यार सर जाणां तो सकळी तो जाणार आणि आमचो सर पदवेदार ओमनिपोटेंट ओमनिपोटेंट म्हणल्यार सर पदवेदार सकळी पदवी ताका अधिकार आसा पावरफूल ऑल पावरफूल ऑल नोईंग सकळी पदवेदार आणि सकळ सगताचे तेले आसा तसलो देव तो कोणा वरवीं एक देवाचो मिस्तेर कोणें सोदून काडलो गे कोणें मनशान सोदून काडून येता गे जायना तर तो कोणें उगडापण केलो कोणें उगडापण केलो ताणेंच देवान सामको उगडापण केलो त्या देवाक जावं आतां अर्घां अर्घां तुका सुम्या देवा अर्घां तुका सुम्या देवा अर्घां तुका सुम्या देवा अर्घां तुका सुम्या देवा अर्घां तुका सर पदवेदार देवा अर्घां तुका सर पदवेदार अर्घां तुका सर काकुळदार देवा अर्घां तुका सर काकुळदार देवा अर्घां तुका सर मोगाळ देवा अर्घां तुका सर मोगाळ देवा कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां उगडापें करिना जाल्यार आमकां ते पवित्रंदाचो मिस्तेर कळटो ना ताणेंच आमकां तो उगडापण केला कोणेंय सोदून काडूंक ना खंयच्या मनशांनी सोदना करन सोदना करन सोदून काडूंक ना कोणेंय सांगिल्लें न्ही तें भागार देवान उगडापण केल्लें आनी देव कोणाक उगडापण करता बुदवंत मनशांक गी आं प्रेज द लॉर्ड बुदवंतांक तांव न्हू ह्यो संगती लिपोवन धर न कालत्यांक तुवें उगडापण केलें म्हूण कालत्यांक म्हळ्यार कोणाक आं तर देवाक समजाचें जाल्यार आतां मॅथ्स ए प्लस बी ओ स्क्वेर जालें जाल्यार ए स्क्वेर प्लस बी बी स्क्वेर प्लस टू ए बी म्हणाचें जाल्यार कालें जायचें ताका तकली जायचें की काळी जायचें तकली जायचें पूण देवा थंय आमचो त्री एक देव एक देव त्या देवा थंय तेच जण आनी तांचे मदें कसो संबंद आसा प्रशांत प्रशांत संबंद आसा हार्मोनियस रिलेशनशीप प्रशांत हार्मोनियस रिलेशनशीप कळ्ळेंगे त्या देवा थंय एका देवा थंय तेच जण हे कशें समजून येवचें म्हणलें हे कोणाक अर्थ जाता हे बुदवंता तकली आसल्यांक गी बुदवंतांक गी ह्या कोणाक काळीज आसल्यांक कळ्ळें काळीज कालतें कालतें मोवाळ काळीज आसल्यांक आनी देवाक सोदतल्यांक तें काळीज आसल्यांक अर्थ जाता तकली आसल्यांक न्हय कित्याक तकली आसल्यांक न्हय कित्याक अर्जाक मात अर्थ जाता कित्याक म्हळ्यार आमची तकली आमची चिन्नां परिशुद्ध न्हय आमची चिन्नां परिशुद्ध न्हय आमी बसून चिंताव अशुद्ध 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 असलीं चिंता येवेक आयलीं कित्याक खावं नजो तें फळ देवा बरी कित्याक जावं नजो आमी कितें आमचें करूं नजो येरांचें पडोवन वसो ना आळे अशुद्ध चिंता देखून कोणा आपले आं अशुद्ध चिंतांत तकलेंत हांव चिंतांत ह्या तकलेंत आमकां देवा सोदून काडूंक जायना तर कोणाक कशें आमी सोदून काडचें देवा सोदून काडूंक वाट करतली कालें जाय आमकां काळीज जाय कळ्ळें काळीज कालत्यांक काळीज बोळ्यांक काळीज देवाक सोदचें आनी देवाक सोदून देवाक जाणा जावची आशा आसलें तें काळीज देव जेजू म्हणटा ह्या वडांत हांव लिपोवन दवरल्या ह्यो संगती आनी कोणा उगडापण केल्याय लाणांक लाणांक म्हळ्यार आळ्यांक तुमकां लाण म्हळ्यार प्रायांत लाण न्ही भुरग्यांक न्ही लाणांक म्हळ्यार आपूण वडलो म्हण दाखयतात आपूण तूं वड म्हण दाखयता तांकां न्ही आपूण देवा मुखार हांव कांयच न्ही म्हण ल्हाणपण दाखयतात तांकां मदर तेरेझा मदर तेरेझा पळया मदर तेरेझा तिका आसिसो सान फ्रांसीस खालतो तो सांत आंतोनी तांकां प्रेज द लॉर्ड इतला रावन हांव तूं वड म्हणलां ताका दाखयलें गे इतला राग उगडापण जालें गे ना तर देवाचो मिस्तेर जाणा जायचें जाल्यार आमकां कसली वाट देवाचो मिस्तेर जाणा जावं पवित्रंदाचो मिस्तेर पवित्रतेचो मिस्तेर जाणा जायचें जाल्यार आसची एक वाट म्हळ्यार कसलें आमकां जाय एक काळीज कळ्ळें कालतें मोगाळी आनी
वय उदार काळीज प्रेज द लॉर्ड देवा सोचे आणि जाण जाऊचे तसले काळीज आमकां दी म्हणू देवा लागी आमी या कंतरा द्वारे मागया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगाचन आमी आता नियाळ केलो आमच्या मतींत आमका पवित्र नदीचो मिस्तेर नियाळोंक समजून घेवंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमची मोत अशुद्ध अशुद्ध तन शुद्ध न्ही ती सत संपूर्ण सत्य ना तंतु प्रामाणीकपण ना तंतु मोस आसा वंचन आसा मोसोर आसा आमच्या मतींत चिन्ना असली आमच्या मतीन घडये घडये येतात स्वार्थ आसा तशें देखून आमची मोत बुद्धी बुद्धी खालें बुद्धी अशुद्ध अशुद्ध शुद्ध न्ही ती देवाची न्ही पूण काळजांत देवाक अर्थ करूंक जाता काळजांत मोती कित्याक जायना म्हळ्यार एक अशुद्ध इम्प्युअर म्हणटा आमी मागीर तातूंत मेनी मेनी लिमिटेशन्स आसात मेनी मेनी लिमिटेशन इती मिती आसा इतल्यान आमकां समजोंक जाता इतल्यान समजोंक जायना म्हणून इती मिती आसा कित्याक म्हळ्यार आमचें अपब्रिंगींग तातूंत वाटापण आसा आमचें फॅमिली बॅकग्रावंड फॅमिली बॅकग्रावंड फॅमिली बॅकग्रावंड कित्याक म्हळ्यार हांगा धवेसो भुरगो आयला आनी हांवें सांगतना आमी लवकर येत लवकर येत म्हणटा धवेसो भुरगो लवकर येत लवकर आलें म्हूण गुतून आनी कित्याक लवकर येत म्हणून धवेचेर जाता आयव म्हणटा बरें शिकोंक तुमी सांगलें आतां पास जालां म्हणून आपणें येयला लवकर येत म्हणून पळय फॅमिली बॅकग्रावंड पळया मागीर सोदून काडटना कुटुंबाचें बॅकग्रावंड तशें देवाचें इतलो मोग ना मिस्तेर आनी परत देवाचो मिस्तेर घरा नियाळूंक आनी समाना मागणें समाना बापायचें आनी परत बुदी ना गांव आमी मागणें आमचे इतल्याक म्हणया आडे आशिल्लें परत फॅमिली बॅकग्रावंड हलें परत फॅमिली तें पाताक न्ही हें पाताक न्ही हें पाताक न्ही तें पाताक न्ही म्हणून वय मागीर आनी एकलो भुरगो तरणाटो आयलो आनी ताचें काजार मोडलें मोडलें कित्याक म्हूण सांगल्यार त्या म्हण आनी तो आनी तो म्हणटा खाजारा पयलें हांव खंयच्या अणिसकळपणाक ओपना कित्याक म्हळ्यार तें देवा दुखोवन तयार ना म्हूण देखून तें खाजार मोडलें एक चेडूं हांगा रडोवन आयिल्लें एका दोग दोगां तेका आसलीं भुरगीं हांगा एका फाटल्यान एक म्हणल्यार भुरगीं येतात हांगा खाजार मोडलें कित्याक म्हूण कारण सोदतना आडियन्स खाजारा पयलें खाजारीची जिवंक ना तें देवा मुखार सारकें न्ही म्हणून पळया देखून आमचें बॅकग्रावंड तीं तेगाय भुरगीं हांगा आयिल्लीं आनी वो तरणाटो भुरगो वो हांगा आयिल्लो तीं प्रकारे म्हणटात तांचे बॅकग्रावंड पळय जेवो बापय तांकां देवाच्या मोगांत पडयलो हांव समय जेजू क्रिस्ताचो मिस्तेर तो कित्याक खुर्सार उमखोडलो म्हणून तां आनी तांचे उरल्याचें देव बक्षिता आनी देवा गोत्ता देवा गोत्ता आमकां खसखस म्हणून देवा गोत्ता देखून आमी कितें करयात पळय देखून आमचें बॅकग्रावंड इज वेरी मच टू डू आवर बॅकग्रावंड इज वेरी मच टू डू अपब्रिंगींग आमची आमकां वागयल्ले रीत आमचे इन्नेले तें बारी मुख्य देखून आमचें मोत शुद्ध ना आमची मोत शुद्ध ना आमची चिन्नां शुद्ध नात पूण आमचे जाल्यार आमची इच्छा शक्ती वील टू लव देवासो मोग केल्ल्या बरी देजो देवासो मोग केल्ल्या बरी करूंक आमकां जाता आमकां इच्छा शक्ती दिल्या देवान देवान मोग केल्या बरी मोग करूंक जाता जेजून सांगलां हांवें मोग केल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा मोग करचो काळजांत हांवें मोग केल्या बरी तुमकां हें जाता तुमी हांवें मोग केल्या बरी करा म्हणून जेजू जाणा आमच्या काळजांत ताणें आमकां पावर दिला ताणें मोग केल्या बरी आमी मोग करयेत अणिसकळपण नासतना मोग करयेत स्वार्थ नासतना म्हजें म्हण चिंते नासतना मोग करयेत हातूं आमी देवाक जाणा जावंक जाता दुबळ्या धाकट्यांचो मोग केल्ल्यांत देवाचो म्हजो कोणाक तुमी ह्या लाणां पैकी एकल्याक म्हज्या नांवान पियोंक जाय दिलें गे तें म्हाकाच तुमी दिल्ल्या बरी म्हणटा सरस्पोर दडबारांचो स्वामी जेजू क्रिस्त प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून काळजांत कसो मोग करूंक जाता देखून मोगाच्या न्हू कसली सकत देवान आमकां दिल्या आमचे थंय आनी देवा ती आसची सामान्य सकत म्हूण सांगल्यार आमची बुदोवन कांयत न्ही आमचे इच्छा शक्तींत आमच्या काळजान मोग करूंक आमी करचो निर्धार तो भोव गरजेचो देखून आमकां देवाचो मोग करचो देवाची मोग करची आशा जायचे देवाक जाणा जावची आशा जायचे प्रेज द लॉर्ड पयलें खालें जायचें आशा कळली आशा वय देवाक जाणा जावची आशा हांव हेडमास्टर आसतना थोडीं भुरगीं येतली पिकनिकाक या म्हणून देखून पिकनिकाक या म्हणटाना भुरग्यांक आशा आसा गी ह्या टिचरान तांकां वताय न्हू वरचें गी म्हणून हांव हर एका भुरग्या लागीं क्लासीन वचून अशें उलोवन उलोवन समजून घाणयतालो भुरग्यांक आशा आसा गी म्हणून भुरग्यांक आशा आसल्या मात एक जागो सोदचो आनी एक भुरग्यांनी सांगलो घालचो थंय बर्डार घालचो भुरग्यांक आशा आसा जाल्यार मात आनी ती अर्वताच्या वयर भुरगीं आसल्यार मात भुरग्यांक आशा आसल्यार मात नातल्या थंय गेल्ल्या कडेन ती पळयनात
देखो ताने भुर्ग्यान आशा आसार ताने पैसे भरचा पैले नाव दिवक हाथ मागीर त्या जाग्यार तांकां खाले पळोवंक आशा थंय येता आमी वय खाले पळोवंक आशा आमी ताणें बरोवन दिजे आनी सगळीं रातां बसून वाचतालो तें वाचून जाल्ल्या उपरांत तीं गडकाळ दाखोवन एक 50-60 भुरगीं तीं आमी इचल्ली मात उरल्यांक पयशे दिल्यार आपूण व्हरनातलो आवय बापाय येल्यार ना इतल्या भुरग्यांक हाडूचें बस बूक करचें चलचें तीं आशा आसली भुरगीं उपाद्र करनात गेल्ल्या गेल्ल्या पळयतात सुकणां पळयतात आनी शंदर आनी बरें तोरेतारा जीं सुकणीं तीं बरां पळयतात आशा आसल्यार मात गुडो सोडूंक आमी येतल्या नंदिल्साक भुरग्यांक आशा आसल्यार मात्र स्पेशल क्लास आशा आसल्यांक मात्र आनी पयल जाल्यांक कंपलसरी उरल्यांक शिकच्या भुरग्यांक आशा आसल्यांक इल्लेशें हांव पयल जाल्यांक कंपलसरी म्हज्या वट्टू बसूंक आतां न्ही हांव हिंग बसतलो तांकांय बसतलो म्हाका एक खापिना तांकांय खापिना तशें वय देखून न्हू तशें भुरग्यांक आशा आसा गेम सोदून काडटा ताका एप्टिट्यूड टॅस्ट म्हणटा आमी वय तुमच्या भुरग्यांक करून तें म्हणजे आमचे जाय जाल्लें पुरा इंस्ट्रुमेंट्स नात आम म्हजे तांके प्रमाणे आनी दीव बी घाल देवळे म्हाका हर एका भुरग्यांक म्हाका कळ्ळ्या उपरांत हांवें मॅसेज घाल्या सोम्या म्हज्या मतीक आयिल्ल्यान तुज्या तावन घेवन दाखय म्हणून आनी उक्तें घर वाचून हांवें भुरग्यांक पोर मार्गदर्शन दिलां आनी भुरगीं आवय बापाय वय म्हणप पाल्यान आवय बापायचें दूव हांगा आयिल्लें आनी ताका सायन्स गणेजें म्हणून ना ताणें कॉमर्स गणेजेत म्हणून आयली मॅसेज मागीर तक्षणांत तें ओप्पालें कॉमर्स गणेतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मगाचें न्हू व्यक्तित्वाचें केंद्र आनी तांच्या कामाचें केंद्र जावन आसा वय देखून आमी आज प्रत्येक तांचे 35 तारीख मागीर आमकां तुका जाणा तांची आशा दी आनी आमी सिलेक्ट करीचे सिलेक्ट करचे चूज करीचे देवा तुका जाणा जावंक हांव चूज करता आज म्हणून आमी पळय खंय येता न्हू आमी थोडे फटी चूज करता हांव खंय वचोंक गोवा वचोंक चूज करता हांव सिंगापूर वचोंक चूज करता हांव दुबय वचोंक चूज करता हांव तशेंच जेजू खूब जाणा जावंक चूज करीचे दोन गरजेचें एक मागणें करूं आशा आल्या आमकां मागण्याचो जेजू जाणा जाता आनी आमची जिणींत बदलता प्रेज द लॉर्ड जिणी पण संगीत ताका आशा आसा गी ना गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मगाचें न्हू आमचो एक भुरगो आसलो रोजारियो म्हणलो ताचें नांव ऑल्विन रोजारियो म्हणलो तो एक भुरगो आसलो आनी तो शिकपांत आनी बरो हुशार आसलो आनी एक सोबीत हेर समुदायाचें भुरगें वयरान तासिराचें भुरगें ताचेर मोगार पडलें आनी ताचेर मोगार पडलें न्ही तें मोगार पडलां जेजूचेर जेजूचेर मोगार पडलां ताणें मागिल्ले तीन उपकार थंय तांच्या मेळोवनांत मागीर ताणें तीन एक ताच्या मोग केल्ले आवयक वय काळजाचें ऑपरेशन दोतोरान जायना म्हणलें आनी पयले फटींग केल्लें तें परतून फेलियर जालां आनी लास्ट फटींग करयत मागीर जायना म्हणलें तें हांगा येवन म्हणलें डॉक्टरान ऑपरेशन आसतना तिका गूण केलें ताणें मागिल्ले उपरांत त्या भुरग्यान देखून तें जेजूचेर मोगार पडलें आतां ताणें थंय ताणें इशीन येवचें कशें आचडे एकल्याडे वाटेन येता आनी एकलो मेळटलो आनी ताचो म्हण आनी तो बरो जावंक बरो जालो देवान ताका बरो दिलो तें दिबी घाल मागतालें सोम्या तो बरो गी म्हाका फाव केल्लो गी येसू स्वामी मुसल्या मुसल्या जातीचें तशें आनी तें काजर काजर जाल्ल्या उपरांत तो काजर जावं म्हजे दिसान घरा सांगलें जाया म्हूण म्हाका बरी मॅसेज आयली आनी तें सकाळीं काजर जाल्ल्या उपरांत भुरग्याक खाणो न्हू ती आमच्या बालयसूक मागणें आयताली आनी सिटी जावन 1.5 किलोमिटरीचे त्या झाडा थंय एक तांचें टॅम्पल मेळटा इस्लाणी एक टॅम्पल मेळटा आनी खालून करचो व्हडल्या मागण्याचो बूक हांवें केल्लो कंतारांचो तो कंतारांचो बूक धरचो तेणें टॅम्पलेन येताना हाडांक धरचें तेणी म्हाका दिसो नजो म्हूण तेणें येताना आनी इतके मुखार येता आनी एक इसल्याना तेणी दिसो नजो म्हाका सोमी म्हाका दिसाचें म्हूण ताची भक्त पळोवन हांव कंप्लीट बदल्लो तसो नवरो सोड आमी बदल्लो तेणें येताना तें म्हाका दिसता तें पळोवंक तर आनी हांव सोडून आयला येणें येता येन दिसता येन दिसो नजो पळय ताची भक्त आनी पळय तत्म्याच्या दीस विजिला दिसा ताणें मागचें पळयचें चड शिकिल्लें मुसल्या धर्माचें आनी वयल्या धर्माचें आनी आमच्यो भक्ती पळोवन ताणें मागचें आनी आयल्या वार तें चिकमंगळूर तावन ती हांगा आयिल्ली आनी पोर भुरग्यांक पास जाल्या वाता इंजिनियरींग करता भुरगें ताकाय देवान आर्किटेक्ट करचें म्हूण आयलें तें आर्किटेक्ट करता आनी पोर क्लासीन फस्ट आयलां तांचें दूर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून मगाचें न्हू ताणें ताणें चॉयस केलें चूज केलें चूज केलें जेजूचो फाटलाव करूंक आनी पळय ताणें डिसिजन केलें आनी बद्द रावलें बद्द रावचें एपटी केल्या मागीर बदलून जो आमी रेतरेक येता हांव जेजूक जाणा जाता हांव येरां खातीर मागता म्हणजे निर्धार करचें आनी हांगा येवनशें चूज करीचें आनी बद्द रावचें कमिटमेंट ताका सोडनासतना येजें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सरेस्परा जय जय आमच्या आतां सर गरजो आयच्या बागी दिसा त्रियेक देवाक भेटया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया काम मेळोवंक 50 आनी 7 जाणांक बायल्या गांवांत आनी हांगा एक काम मेळो गांवांत काम मेळोवंक विजा मेळोवंक 7 जाणांक पासपोर्ट मेळोवंक तेगांक
शिकों कृपा मेलों को साटा नहीं त्यागा भरग्यांक शिकों कृपा मेलों को काम के लो संभाल मेलों को इकरा जनांक रीन दिल्ले पाठी मेलों को अठरा जनानी रीन दिल्ले त्याता पाठी मेलों को रीन परी करून तांक तेरा जनांक बरें फलितांच मेलों को नौ जनांक गरजा गो बरें आम ऐकून वसोंको चौदा जनांक भुरग्यां दसो आनी गांवांत दसो वेपार वायवाट बऱ्या तरान चलोवन वसोंको आनी नश्ट जावचो रावोंको बऱ्या मला विकून वसोंको पांच वेपार वायवाट बिजनस विकून वसोंको अशें वट्टू पंदरा जाणांक वेपार वायवाटाचेर आशिर्वाद मेळोंको मानसीक पिडा गूण जावंको णव जाणांक वायट इश्टाका सांडूंको एकुणीस जाणांक पियोवणे सोडूंको साळी साणी दोगांनी पियोवणे सोडूंको आनी कुटुंबां शांत समाधान आसा करूंक णव जाणांक माट मंत्रा जावन वायट सत्ते जावन सुटका मेळोंक आनी मतीचें समाधान मेळोंक बावीस जाणांक जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जावंक चोरी जाल्ले बंगार पाटी मेळोंक स जाणांक वायट सवे जावन सुटका मेळोंक अठरा जाणांक मतीचें समाधान मेळोंक तेरा जाणांक सोरी बरी बरी सैरीक मेळोंक तीस आनी आठ जाणांक आनी ह्या वर्सा काजारचो पयत लग्नाचो सक्रामेंत लाबोंक कृपा मेळोंक अठरा जाणांक भुरग्यांचें देणें लाबोंक तेगांक काजारी जोड्यान परतून माया मोगान एक पोटोन पयल्यांच्या बरी जिवोंक चवदा जाणांक काजारी जिणीचे समस्या इत्यार्थ जावंक स जाणांचो बांटर बऱ्या तरान जावंक वीस जाणांक कुटुंबांत शांती समाधान लाबोंक वीस आनी चार भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन माया मोगान जिवोंक चवदा जाणांक संत गर्भांत कृपा मेळोंक स जाणांक रेतेरे मागण्यांत उर्बा येवंक स कुटुंबांनी माया मोगान आसा जावंक एकवट आसा जावंक शंबर आनी तीस एकल्यांक तीस आनी एकल्यांक बरी भलायकेनी नाना तरांची पिडा गूण जावन कृपा मेळोंक सतरा जाणांक दोळ्यांची पिडा गूण जावन दिश्ट येवंक तेरा जाणांक खाणांची पिडा आनी खाण वळचे रावोंक आयकोंक इकरा जाणांक एसिडिटीची पिडा गूण जावंक बावीस जाणांक गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक इकरा जाणांक कॅन्सराची पिडा गूण जावंक तीस आनी एकल्याक शुगर कंट्रोल येवंक वीस आनी स जाणांक बीपी कंट्रोल येवंक तेगांक लिवराचे समस्या गूण जावंक णव जाणांक काळजाची पिडा गूण जावंक वीस आनी स जाणांक आतापायच्यो गांठी गूण जावंक चलोवंक काम करूंक जावंक स जाणांक पैलसाची पिडा गूण जावंक वीस आनी णव जाणांक शेळीची एलर्जी आनी कातीची एलर्जी गूण जावंक एकल्याक पिट्साची पिडा गूण जावंक वीस आनी सात जाणां हेर इराद्यां खातीर मागतात चार जाणांक किडनीचे समस्या गूण जावंक तेगांचें कार्य बऱ्या तरान जावंक दोगां मुखार शिकपाक बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळोंक दोगांक तांणी मागील उपकार मेळोंक वीस आनी सात जाणांक तांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक ऑपरेशन आसतना पिडा गूण जावंक सतरा जाणां हेर कुटुंबाच्या गरजां खातीर मागतात सोळा जाणां नाना तरांची समस्या जावन भायर येवंक मागतात वाहनां बरें आमला एकूण सो एकलो मागता आनी मेळिल्ल्या उपकारांक एकुणीस जाण अर्घां दितात हालेलुया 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 अर्घां तुका खोगलाप तुका महिमा जावन तुका हालेलुया त्री एक देवा तुज्या महिमेन आमी मागले उपकार आमकां मेळोवन दी हालेलुया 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 Go.